करपाक कितें इश्यू कितें? इश्यू असो ना कांय ना. तुमकां खबर आसतली की जशें सोशल मिडियाचेर आनी सगळ्या लोकां मदीं जेन्ना जी चर्चा जाली की बाबा 20 तारीख म्हणजे आयतारा दीस येता त्या आयतारा दीस हांगासर लोक मोठे संख्येन येवपाचे आसात आनी हे जे हॉस्पिटल आसा ते जाता तितले बेगीन सुरू करपाचो डिमांड घेवन आनी स्थानीक लोकांक रोजगाराचो प्रश्न घेवन ते हांगासर येवपाक आसतले. आता हे सगळे म्हाका कितें दिसत जालें की एक सोशल मिडियाचेर आमच्या भलायकी मंत्री म्हणजे आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर यांच्यानी एक पोस्ट घातलो. सो म्हाका तो पोस्ट कितें दिसलो की हे जे आमी आंदोलन करतात तो बेश्टो कावर अप करपाक तो जाता तितलो डायल्यूट करपाक हो पोस्ट आसा असो दिसलो. कारण की तेजो जो पोस्ट जो सोशल मिडियाचेर आसा तेजेर खंयच तेणी मेन्शन करूंक ना की GMC लिंक हॉस्पिटल जातलें काय जावचें ना. तेणी फक्त इतलेंच म्हटलां की CSC जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ते जाता तितले बेगीन तो चालू करपाचे प्रयत्न आसा. सो म्हाजो प्रश्न कितें आसा जाणा की बारीक जर पळोवंक गेले जाल्यार 2 वर्सां पयलीं केदार नायक जो वायस चेअरमॅन आसा म्हाका दिसता GSIDCचो तो हांगासरूच येयल्लो. आमचो MLA सरूय आसलेलो आनी तेणीन तांकां एश्युरन्स दिल्लेले की बाय नोव्हेंबर ते GSIDC हेल्थ डिपार्टमेंटाक सुपूर्द करतले. पूण जालें कशें की ते आजून मेरेन सुपूर्द करूंकूच ना म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या पोझिशनान दिवकूच ना. सो हेल्थ डिपार्टमेंट खंयच्या आदाराचेर सांगता की आपूण जाता तितले बेगीन स्टार्ट करतलो हो एक प्रश्न आसा. दुसरो म्हणजे आमचे चीफ मिनिस्टराक जेन्ना प्रश्न केल्लो 11 म्हयने पयलीं जाल्यार तेणीन सांगलेलें की कारण की तेवूय चेअरमॅन आसा तेणी सांगलेलें आमी हँड ओवर करतले 11 म्हयने पयलीं आनी हँड ओवर करतले आनी डिसेंबर फर्स्ट वीक ऑफ 2024 ते चालू करतले म्हणून. सो म्हाजो प्रश्न असो की हँड ओवर केन्ना जातले? तुमी सांगतात की चालू करतले हँड ओवरूच जावंक ना GSIDCचे जाल्यार ते चालू केन्ना जातले? सो म्हाका दिसता असले स्टेटमेंट हे कावर अप करपाक आसा आमचो आंदोलन नाल्यार ते डायल्यूट करपाक आसा. सो आमी फक्त तीन पॉयंट्स मागतात तेवूय येता ते एसेंब्लीन. पयलो प्रश्न म्हणजे की GMC लिंक हॉस्पिटल हे आसतले काय आसचें ना हे क्लियर कट सांगपाचें चीफ मिनिस्टरान. जर ते दुसरो पॉयंट आसा की जर ते GMC लिंक हॉस्पिटल आसतले जाल्यार ते केन्ना डेडलायन कितें केन्ना ते चालू जातले? 1 वर्स लागतले 2 वर्सां लागतले तेणी परफेक्ट डेडलायन सांगपाची. कित्याक ह्या पयलीं खूब विधानसभेच्या भायर आमी आयकोंक येयला की डिसेंबरान चालू जाता अशें करून. सो ती एक डेडलायन दिवपाची. आनी तिसरो म्हणजे म्हत्वपूर्ण आमचो जी मागणी आसा ती म्हणजे पेडणेकरांक ह्या हॉस्पिटलान रोजगार कितलो मेळटलो. जे भुरगे वेल एड्युकेट आसात जे कॅन्डिडेट सुटेबल आसात तांकां एडमिनिस्ट्रेटीव हितून हॉस्पिटलान लेवलाचेर काम मेळपाचें ना जाल्यार ज्या प्रमाणे तेंचे क्वॉलिफिकेशन्स आसात जे सुटेबल कॅन्डिडेट आसा तांकां पेडण्याच्या लोकांक पयलीं प्राधान्य दिवपाचें. हे आमकां 3 ऑन द फ्लोर येता ते विधानसभेन हे आमकां उतरां जाय जाल्यारूच आमकां खंय तरी सरकाराचेर विश्वास दिसतलो. ना जाल्यार ह्या स्टेटमेंटांक आमी बळी पडचे ना. आमी जे आयतारा दीस आमचो आंदोलन आसा तो आमी पूर्ण तरात चालूच दवरतलो. त्याच दिसा असो सोंपतलो असो न्हू तो. बट वी वील स्टार्ट विथ द आमचें जें आंदोलन आसा तेज्या वांगडा. आनी दुसरें म्हणजे हांव तुमच्या माध्यमांतसून परत एकदां सगळ्या पेडणेकारांक कडची मागणी करता. आयज अशी परिस्थिती आसा की पेडणेकारांक जर कोण वाचयतलो जाल्यार तो स्वता पेडणेकरूच आसतलो. ताका लागून हांव तेंचे कडची विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या सभेक मोठ्या प्रमाण येवपाचो आनी आपलो सपोर्ट दाखोवपाचो. आता जेन्ना हॉस्पिटल हे आमचे तत्कालीन मुखेलमंत्री प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांच्या सुपर डोक्यांतल्यान हे इमारत उबी जाली आनी तेच्या उपरांत जे आमदार इल्ले तेणी खंयच अशे पाठपुरावो केलो ना अशें लोकूय म्हणटात. आनी त्या उपरांत जो आमदार जीत आरोलकर आयलो ताणी त्या टायमार ही बिल्डिंगेचे 25% काम उरलेले ते ताणी पूर्ण केले. तुमकां कितें दिसता आता ते काय हे करिनात पाठपुरावो सरकार कडेन करिनात? म्हाका दिसता ते पाठपुरवठो करतात बट ज्या पद्दतीन ते स्पिडीन जे चलोंक जाय आसले ते जायना. म्हाका तरी अशें दिसता. जर 25% जर ते काम उरलेले जे पूर्ण केले जाल्यार ते आजून मेरेन कसलें काम चालू आसा, आजून मेरेन कसलीं टेंडरां येतात, आजून मेरेन ते GSIDCचे हेल्थ डिपार्टमेंटा कडची कित्याक अजून सुपूर्द करूंक ना. सो हे वेगवेगळे प्रश्न निर्माण जातात जेन्ना ते म्हणटात की आमी सगळे तयारी करून आसात सगळे कितें करून आसात. ओके येस थँक्यू.